सद्या काळाचो 17वो ब्रेस्तार पयलें वाचप जुवांच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप। मोगाचे न्हू, आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता। जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता। पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळखच ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग। आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडन देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो। मोग हातूं आटापून आसा, आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बागार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचें फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्ल्यान। मोगाचे न्हू, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय। कोणूय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता। ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला, हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळा। बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सडबंदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला। आमी परगट करता ह्याच विशयांत, जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता। तशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला। देव म्हळ्यार मोग, जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता। देवाचें उतर हें: किर्तन 23 म्हजो आत्मो वडवीक उसारता, कालती हें आयकूंक आनी संतोश भोगूं। म्हजे सवे सर्वेस्पराची महिमा गाया, सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया। सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता। ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले। लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात। हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता। सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता। सर्वेस्पराक भियेंतल्यान ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता। ताका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरणां येतात ती सुभागी। सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला, ताका भियोन चलतल्यान कांयच उणें ना। ग्रेस्त दुबळे जातात आनी बुकेतात, पूण सर्वेस्पराक सोदतल्यांक कांयच उणें ना। येया म्हज्या भुरग्यांनो, म्हजें आयका, सर्वेस्पराची भिरांत हांव तुमकां शिकयतां। जुवांव प्रमाणें सुवार्ता। शहराचे साबार जुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळोंक तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हणून आयले। जेजू येता म्हूण आयकताच मार्ता ताका मेळोंक म्हूण फुडें गेली, पूण मोरी घराच रावली। जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सोम्या, तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो, पूण आतां जाल्यारी देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा। जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवांत उरतलो। मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणा वेळार जिवांत उरतलो म्हूण हांव जाणा। जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवनपण आनी जीव। जो कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यारी जियेतलो, आनी जो कोण जिवांत आसा आनी म्हाका सतमंता तो ससनाक मराचो ना। हें तूं सतमंताय? तिणें जाप दिली, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सतमंतां। देवाचें उतर हें: